नमस्कार, माझे नाव अनंत अजय नाईक. तुम्ही पाहता अनंत एक्सपिडिशन गोवा. आता आम्ही आलो आहोत पणजी ओल्ड गोवा हायवेच्या बाजूला असलेले रायबंदरमधील श्री साई प्रार्थना मंदिर द्वारकामयमध्ये. चला आपण देवळामध्ये जाऊन देवाचे दर्शन घेऊया व देवाबद्दल माहिती करून घेऊया. नमस्कार काका. नमस्कार. तुमचे नाव कितें? माझे नाव हनुमंत घनश्याम गावडे कुर्टीकर. हांव साई प्रार्थना मंदिराचो सेक्रेटरी म्हणून आसा. तुम्ही आमकां ह्या देवळाबद्दल कितें माहिती सांगपाक शकता? तशें आमचें हें देवूळ आसा न्ही, तें चमत्कारीक रित्या हांगासर स्थापन जालें. 1986 ह्या वर्सा आबाजी पणशीकरांच्यो पादुका ज्यो लंडनाक वचपाच्यो आसल्यो त्यो लंडनाक वयचे पयलीं ते आबाजी पणशीकराचे जे शिश्य आसा तांणी ते गोंयांत हाडल्यो आनी गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत हे भोंवल्यो. आमच्या गांवांत ही 1986 ह्या वर्सा ह्यो पादुका आयल्यो आनी सुमारे 1 म्हयनो त्यो आमच्या गांवांत रावल्यो. प्रत्येक घरान ह्या पादुकाचो निवास जालो. प्रामुख्याने श्रीयुत लिंगनाथ नाईक हाच्या घरा त्यो रातच्यो निवासाक आसताल्यो. थंय आमी मागीर हळू हळू आरती वगैरे करूंक लागले आनी मागीर जे लोक थंय आरतीक येताले तांच्या मनान एक कल्पना आयली की आमी ह्या पादुकाची स्थापना करची. तर आमचे एक दानशूर अशे भाटकार म्हणटा ताका आमी, जमीनदार, तांचे कडेन आमचे पयलींचे जे सभासद आसले तांकां एप्रोच केलो, श्रीयुत कृष्णराज सुकेरकर हांकां. तांणी आमकां 200 मिटर जागे दिवपाच्या हेचेर आमकां 2000 अलॉट केले. साईबाबाची कृपा. आनी तांच्या ह्या कल्पनेतूनच फुडें आमच्या मनांत आयलें की आतां 2000 जागो दिला तर ताजो कितें तरी बरो उपयोग करचो. तेन्ना आमी ठरयलें की पयलीं एक एडॉक कमिटी काडली आनी आमी ट्रस्ट रजिस्टर केले. ट्रस्ट रजिस्टर करून जातरी आमी ह्या देवळाची पायाभरणी करपाचें इच्छीत केलें आनी निश्चित केलें. कितें केलें? तेन्नाचे आमचे जे मेंबर आसले तांणी कितें ठरयलें की